अशी असताना माझी व्हिडिओ केस 5-7 वर्सां कितें करूं 1 लाख भावान सगळ्यांक म्हणटा एक हांव कितें करूं सर म्हाका कितें करता डिमोलिशन काडला आनी ऑर्डर ते सुद्दां 7 वर्सां जाली म्हणजे 1 लाख सोंपले म्हणजे MBA शिकला किती डिस्कनेक्ट करता आणि तो कुठून आपलं तुवें तेका भाडं सांगलें खूब बंद करायचं प्रश्न करून महाडी आसा महाड शेअर कंप्लेंट फुडें जे म्हाडले कोणा कडेन घालपाक हांव म्हटलें तेका फुडें काडटलो कोणाक दिता तितल्यान जर हांव येयलें प्रोवायडींग हांवची सायन जाय हांवें तेका शूट करून पार्टिशन घालून दिला तेका मदत करता स्पीकरावर जाऊ येतो स्पीकर कापतो सो तिकडे अजून तू हाडला ना वच तेतून हे सुटता 85-90% हे लोक सुटता तर त्याने तो अप्रूव्ह करून आणि कोर्टाक सांगूंक जाय की बाबा ही तुझी स्टे ऑर्डर आहा ती कितले लोक एफेक्ट जाता सध्या ऑक्युपायड ते सेंट्रल सेंट्रल इन्व्हेस्टिगेशन सेक्युरिटी फोर्स आता सध्या चालू आहे आता भुरग्यांनी खंय वचचें आनी हेचेर आवाज कोणी उठोवचो आवाज आमचे कडचो पावना थंय म्हणून तुजे कडेन आवाज आमच्या आमदारा कडेन आवाज येना आनी आमच्या आमदारा कडेन कॅपॅसिटी ना 4 मनीस व्हरोन वचताय बाबा तांकां जाप विचारपाक ताका आतां कसल्यो अक्षता पडटा तें हांव नको वाटाणाचे काय तांदळाचे एक इश्यू जालो हय आतां ती दुसरो आमच्या हॉस्पिटलाचो इश्यू कितें सांगा तो इंडोर स्टेडियम आसा पळय तो एक्चुअली बीन यूज फॉर द एकोमोडेशन हू इज स्टेइंग देयर इज प्रॉब्लम कितें हॉस्पिटल हॅज टू रन बाय डॉक्टर म्हाजी भुरगीं CBSEन बीन वचोंक जाय तो डॉक्टर येवन हाडटलो आनी देगेच्या 5 मिटरचे किलो व्हेरी फेरीन ताका ते फॅसिलिटीज सो इफ द एलायड फॅसिलिटीज आर क्रिएट करी बाबा एक खंयच्या बोर्डाचें स्कूल आसा एक प्लेइंग फॅसिलिटी आसा आनी कितें बाकीचे बेजिकली जे लायक सर्टन स्टँडर्डाच्या वयल्या लोकांक जाय जो पर्यंत ते तो हेका इन्शुरन्साक कशे पे करता पयशे पळय आतां कितें आसा तुमी पेंड्यावर ते सगळे घाट्यान तुमचे आतां येता ते रेड्डी बिड्डी ते न्ही GMR हे तुजे आंध्रा कंपनी आतां वन्स यू स्टार्ट सिटी साइड डेव्हलपमेंट you may even have a Andhra is going to be 7 and 7 लागी मी आता हाजी नो तू जाणे मरे हॉस्पिटल तितल्याचेर उरला ते आता हॉस्पिटल जाय पळय लागींच आतां CISFची व्हडली कॉलनी येता जाले तांची थंय जवळ जवळ 4000 मिनिमम लोक येतले 4000 थंय जे आसले पळय ते पॉप्युलेशन आख्खे गांवच्या पॉप्युलेशनान चड आसा एक कॉलनीचे ते सगळे हेच चेंज जावपाचें तुमची डेमोग्राफी फूल चेंज जातली डेमोग्राफी चेंज जातकच लोक ते हार्डवर्कींग आसतले तुमकां कळचें ना ताका फेवर आसतलो कित्याक तांचे GMR इज रनिंग दीस तालुका
इट इज नॉट MLAs, इट इज नॉट गव्हर्मेंट खंय हांगा GMR इज रनिंग द तालुका. सी GMR म्हणटा तुम्ही 1200 टॅक्सी घाला, आपल्याक कितले दिया. सो टॅक्सीवाल्याक घरा व्हरपाक पयशे ना, बट ही हॅज टू पे GMR. इट इज अ फॅक्ट. आनी तातले तातूंत तुमचे आमदार म्हणटा आमी टॅक्सी दिली. GMR is not paying the government. And GMR is not paying the government. GMR is saying we are not, आमकां लॉस जाला कोविडान. So GMR is running. इशू दोन्ही सायडीन घरां बांदतात, कोण दुकानां घालता. म्हाका दिसता दिपूचे लायसन म्युन्सिपालिटीसून गेला. दिपूच्या सायडीक जे आसा ते एक टायमार वोटरय म्हणून पेडणे कॉन्स्टिट्युएन्सीज आसले. अजूनही थंय लोक जे असतात, इवन राणे सर सुद्दां म्हाका दिसता आमकां म्युन्सिपालिटी. आतां तेवटेन जे कोण बंगले बिंगले येयले ते तेवटेनी पंच कोण आसा तो तुवें पंचायतीचो येता, तो तांकां बेगणे येता, ते थंय फायल घालतात. हांगा आतां हो बावंड्री इशू कोर्टाक पावला, पूण बावंड्री इशू कोर्टाक पावपाची गरज ना. सरकार BJP, आमदार दोन्ही सायडीचे BJP सॉल्व जायना. आनी झगडी मदल्या मदीं दोगांय पंचायती आनी ते लोकूय सफर जाता. तांचे पोर्टफोलियोचे तशेंच जालां. म्हाका म्हणटा ते तुका म्हणटा म्युन्सिपालिटी कडेन टोटली सगळे डॉक्युमेंट्स आहा. दिपूच्या घरा कडेन थंय जात्रा जाता, थंय सोपो म्युन्सिपालिटी घेता. त्या सायडीन दिपू मेरेन आसा मेरेन सगळी हाऊस टॅक्स म्युन्सिपालिटी घेता. पूण आतां तुवें पंचायत म्हणटा ती आमची एरिया, हेतून लोकांची झगडी. पेडणेचे सरपंच तेलगू जावंक शकतात, कित्याक तें सिटी सायड डेव्हलपमेंट जातलें तें पळय. आज आमकां आसतात ते टायमार हांवें म्हणिल्लें, म्हजे कडेन तो न्यूज आयटम आसा, नोव्हेंबर ऑफ 2014 हांवें म्हणिल्लें 400 कोटी रुपया तुमी मोडटले एक्स्ट्रा. आतां ते 1200 कोटी जाले. हांवें बसून कमी म्हणिल्लें तेन्ना म्हाका ते हांसताले आनी तेन्ना म्हणटाले देशद्रोही. कित्याक हो एअरपोर्ट जाय, हो देशा खातीर जाय, पेडणेकार तुमकां म्हणजे चडयलेले. पूण आतां कितें जालां थंय, आतां पळोवंक गेल्यार पेडणेकार म्हणटा पेडणेच्या एअरपोर्टान दिसता ते भलतेच लोक. सो म्हाका दिसता हें सगळें जर पळयलें जाल्यार अशें अनप्लॅन्ड डेव्हलपमेंट. पेडणे म्हणटा तो असो तालुको जो सगळ्यांत चड लोकांचे दोळे आहा. चडांत चड लँड डेव्हलपमेंट हांगा जाता, चडांत चड म्हळ्यार इन्फ्रास्ट्रक्चर कॉस्ट डेव्हलपमेंट जावपाचो आहा हांगा. सो सगळ्यांचो दोळो हाजेर आसा, पूण पेडणेच्या लोकांचेर कोणाचोच दोळो ना. आनी आमदार आसात ते सरकारा कडेन सारके आपले मिटर चालू करून ते बशिल्ले आहा. हें म्हाका दिसता सारांश करूं येता आमी. स्पोर्ट्स एक्टिविटीज वाडोवपा खातीर, रिक्रिएशन जावपा खातीर जे स्टेडियम केल्ले नॅशनल गेम्स ते आज CISF घेवन बशिल्ला. सो एवरीबडी इज ऑक्युपायंग सेंट्रल एजन्सीज एंड जे सेंट्रल प्रोजेक्ट्स घालून आयले ते लोक तुमचे व्हडले प्रोजेक्ट जे वायट एलिफंट्स आहात ते ऑक्युपाय करून दवरल्या. दे हायजॅक पेडणे. हॉस्पिटलांक जनरेटर ना, डायलिसीस करपाची परिस्थिती अशी जाल्ली आहा की जनरेटर करता जाल्यार थंयच्यान ऑन कर. हें एक विकसीत भारताची कसलेच सिम्पलशे दिसना. आनीक लोकल म्हणटा ते जाल्यार टुरिजम डिपार्टमेंटाचो तांचे रगत पिवपाक तयार जाला. CRZ तांकां पिळीत आहा. आनीक उदका खातीर तुमी पातीशेर जाल्ले आहा, तुमची उदकाच्यो झरी बंद केल्ल्यो आहा. सो अशा हातूंत म्हाका दिसता की पूर्ण एसेंब्ली सेशनान पसून जर हांवें तुमचे सगळे इश्यू रेज केले जाल्यार तुमकां सोल्युशन मेळचें ना. एक सेशन जाय पडटलें पेडणेच खातीर, इतले तुमचे प्रॉब्लेम आहा. आनी आज जर तुमी उठना जाल्यार तुमकां तुमच्या भुरग्यांक आनी तुमचो फुडार कांयच ना. तुमचो फुडार पेडण्यान आसचो ना. ही परिस्थिती पेडणेकारांची आसा. सो म्हाका दिसता पेडणेकार जागृत जावपाची गरज आहा. ऑलरेडी इट इज लेट, बट स्टील कितें करूंक जाता तें आमी जर पळयता. हातूंत राजकारण कांयच ना. हांव हांगा आयलो तो गोवा फॉरवर्ड पक्षाचेर वतीन येवंक ना. हांव आयलो एक आमदार म्हणून लोकांचे इश्यूज आयकुपाक. BJPचोय मनीस जर हांगा आयिल्लो जाल्यार हातूंत कांय प्रॉब्लेम नाशिल्लो. हातूंत पक्षपात करपाचें कांयच हेतू ना. आमची पार्टी वाडोवपाचें आमी हेतून येवंक ना. हांगा इलेक्शनाचेर चिंतून येवंक ना. आमी आयल्या फक्त हांगाचे लोकांचे इश्यूज समजून घेवपाक. जर थंय उलयतलो जाल्यार तुका पयलीं फर्स्ट हँड इन्फॉर्मेशन आसपाक जाय. आनी हें इन्फॉर्मेशन मडगांवां बसून
हांगा म्हाका स्वप्नां पडूंक शकना म्हजे कडेन काय देव उलयना सो तशें कांय म्हाका तेजी फॅसिलिटी म्हाका ना पूण ओवरऑल दिसता त्या भशेन अशें की BJPन हो तालुको हायजॅक केला आनी BJP हो तालुका सारको रगत तांचे इल्लें इल्लें करून पिवन आपलो फायदो करूंक सोदता सगळे मंत्री पेडणेचेर दोळो घालून आहा जमनी हांगा सारक्यो फुडें पाविल्ल्यो आहा आनी हांगा सगळे तरेची माफिया पेडणे कॅप्चर करपाक दोळो दवरून आसा जे कोण जिखल्या ते सरकाराक सपोर्ट करता पूण त्या गांवांनी त्या तालुक्यांनी लोकांचे इश्यूज खूब आहा आनी रुलींग पार्टी आमदार लोकांचे इश्यूज चड करून काडना कित्याक ते सरकाराक बरें म्हणून दाखोवन दिवंक सोदता एक हांगा इश्यू नवो आतां काल जो एक्सेस इनॉग्रेट केला नितीन गडकरी हो इश्यू हांवें एसेंब्लीन रेज केल्लो तेन्ना की मोपा एअरपोर्ट म्हणटोच स्कॅम ना की जमीन एक्वायर केली आनी पर्रीकार मुखेलमंत्री आसतना हांवें एक्सेस एक्वायर करपाक तो विसरलो हें हांवें नोव्हेंबर 2014 एसेंब्लीन पॉयंट आवट केलें आनी तेन्ना हांवें म्हणिल्लें की 300-400 कोटी तुमी आतां वेस्ट करतले आतां पळयल्यार ते 1200 कोटी रुपया तांणी म्हणले हांवें म्हणिल्लें ते 1/3 आशिल्लें म्हळ्यार 1200 कोटीचो एक्सेस वेस्ट जाला कित्याक तेन्नाचो BJP सरकार जमीन एक्विजिशन करपाक विसरलो आतां तांणी जी चूक केली ताजे खातीर लोकांनी ताजेर टोल कित्याक फारीक करप तो म्हाका कळना फक्त पेडणेकारूच म्हणून न्ही कोणेच तो टोल फारीक करूंक जायना गोंयकारूच म्हणून न्ही ट्युरिस्ट मदून जे येतात आनी टोल कित्याक फारीक करप तो खंयच्या एअरपोर्टाचेर टोल आहा मुंबय तसोच वायडक्ट आहा टर्मिनल 1 दिल्ली एअरपोर्टाक वायडक्ट आहा हैदराबाद एअरपोर्टाक वायडक्ट एअरपोर्टाक जर एक्सेस करता तूं ताका जर तूं टोल फारीक करता जाल्यार तो एअरपोर्टार टिकेटीक तूं GST दिता न्ही टोल कसलो सो म्हाका दिसना खंयच्याच गोंयकारान हो टोल फारीक करप न्ही आनी हो टोल म्हणटा तो रॅकेट कोणाचे तरी पयशे बोल्सान वचपाचें रॅकेट हें टोल कसलोच फारीक करपाक गरज ना सरकाराची चूक आहा सरकारान एक्विजिशन केलें ना सारकें आनी आतां हांगा आमकां अशें दिसून येता की जें एक्विजिशन जालां तांकांय पयशे मेळूंक ना सो सरकार करता कितें आमकां एक मंत्री आसा ह्या डिपार्टमेंट गव्हर्मेंटान जो म्हणटालो की मोपा वील बी द इंजीन ऑफ ग्रोथ तो आमचो सावथांतलो मंत्री कसलें इंजीन ऑफ ग्रोथ तें कळना म्हाका हें मोपा म्हणटा तें आतां आनी सगळो पेडणेचो तालुको हातूंत गव्हर्मेंट आसाच म्हूण दिसना हें GMR नगर जाल्लें आहा सो तालुका म्हणटा तो GMR तालुका जाला हो सगळे फक्त GMRाकूच फायदो आहा हातूंत कसलोच फायदो पेडणेकारांक आसा सो दिसना टॅक्सीचे इश्यून पेडणेकार एकमेकाची तकल्यो फोडपाचे आहा 1200 टॅक्सी आहा टॅक्सी घराक कांय पयशे वचना इतले परिस्थितीन आनी टॅक्सी वाडोवपाचें कोण चिंतता स्थानीक मनशाक थंय हें मेळना कितें तें कावंटर मेळना भायले लोक येवन हांगा कावंटर घालूंक लागले सो सगळें जर हाजो एक जर सारांश घेतलो जाल्यार अशें दिसता की पेडणेकार जर होस्टेज म्हळ्यार तुमकां हायजॅक केल्लें आहा सगळे तालुक्यांतूच आनी GMR इज होल्डिंग यू होस्टेज एंटायर तालुको इज बींग हेल्ड होस्टेज टू बाय आवटसायडर्स हें म्हाका जाल्लें दिश्टी पडटा अनप्लॅन्ड डेवलपमेंट आहा टॅक्सीच्या हातून म्हाका दिसता सरकार भायर सरून एक कोण तरी एक्सपर्ट हाडून हे जाग्यार घालचें पडटलें नाल्यार पेडण्यान पेडणेकार उरचो ना आज ठरल्याप्रमाणे आम्ही पेडणे तालुका म्हणटलो आणि सकाळपासून साधारण 11 आम्ही हो स्टार्ट केला वेगवेगळ्या गांवांसून वेगवेगळे प्रतिनिधित्व जाले आणि वेगवेगळ्यो ज्यो समस्या हांगासर तेंच्या फुड्यान मांडल्यो गेल्यो म्हाका खात्री आसा की भितरल्यो कांय ह्यो येणाऱ्या विधानसभेन ते उखलून धरतले आणि ज्यो विधानसभेन येवच्यो ना त्यो आमचें ऑफिस आमचे बरोबर जनरल सेक्रेटरी दुर्गादास कामत आसा हेंच्या थ्रू तेचो फॉलोअप पाठपुरावो हो जरूर जातलो बरें दिसता की आज पेडण्यान जरी हो विजयबाब जरी येयल्या जाल्यार हांगासर एक वेगळो आमकां चित्र पळोवपाक मेळ्ळें की हांगासर अलायन्स पार्टनर जे आसले काँग्रेसचे लिडर्स आसले आपले आम आदमीचे लिडर्स आसले काँग्रेसीनसून आमचो एडवोकेट जितेन गांवकर आसा रमेश मयेकर आसा प्रदीप हरमलकर आसा अमोल रावत आसा तशेंच आम आदमीचे देवेंद्र प्रभुदेसाय आसात एडवोकेट प्रसाद शापूरकर आसात मांद्रे गांवचे सरपंच प्रशांत नायक तशेंच फाटले सरपंच आतां येवन गेले ते एडवोकेट अमित सावंत तशेंच पालयेचे फाटले सरपंच आमचे उदय गवंडी
हांगासरले आदले कावन्सिलर उपेंद्र देशप्रभू असे वेगवेगळे सरपंच माजी सरपंच हांगासर येवन गेले, वेगवेगळ्या विशयांचेर हांगासर उलोवणें जालें. म्हाका दिसता आज ही सुरवात आसा, म्हणजे खऱ्या अर्थान विरोधातलो आवाज हो एकत्र येवन म्हाका दिसता पेडण्यांसून ती सुरवात जातली आनी वेगवेगळ्या आंदोलनाची सुरवात तशी पळोवंक गेल्या जाल्यार पेडण्यांसून जाल्ली आसा. बरें दिसता की आयचो हो जो येदो व्हडलो पावस आसून सुद्दां जो ठरलेलो जो कार्यक्रम आसा हो आमी यशस्वी केलो. हांव सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता. तशेंच आवर्जून पत्रकार सकाळ पासून हांगासर आसात तेंच्याय मनांतल्यान आभार व्यक्त करता. देव बरें. आसतली की आमचे हांगा गोंय राज्याचे आदले उपमुख्यमंत्री तशेंच फातोर्डाचे MLA विजय सरदेसाय सर तशेंच आमचे लिडर दीपक कलंगूटकर आनी जायते हांगासर मनीस आसा. आयज जशें आमचे दीपक सरान सांगला त्या पद्दतीन की पेडणे तालुक्यात जे पेडणे तालुक्याचे जनतेचो जो कितें तेंचे अडी अडचणी जे प्रॉब्लम्स जे सॉल्व करपाक लागून तेंचें म्हणणें आयकपाक लागून आमचे विजय सरदेसाय सर येवपाचे आसा. हे एज अ मांद्रे सरपंच ह्या वतीन हांव तुका सांगपाक म्हटल्यार अशें केन्ना घडोवंक नासलें. केन्ना अशे नेते येवन प्रत्येक तालुक्यान येवन तेंच्यांनी जे विचारपूस तेंचे जे लोकांचे जे कितें प्रॉब्लम्स आसा ते जाणून घेवपाक लागून ते खंयच्यान सावथाच्यान ते हांगा नॉर्थाक येयल्या आनी ह्या पेडणे तालुक्यांचे जे कितें अडचणी आहा प्रॉब्लम्स आसा ते सॉल्व करपाक लागून आयकून घेवपाक लागून हांगा येयल्यात. अशें केन्ना कोणी इनिशिएटीव घेवंक ना. आमी हेचे पयलीं जाणा आसले की स्वर्गीय आमचे मनोहर भाई पर्रीकर जे मुख्यमंत्री जावन गेल्ले आमचे गोंयचे ते अशे इनिशिएटीव घेताले जे लोकांचे कोपऱ्यान वचून तेंचे जे कितें प्रॉब्लम्स आसात जे डिफिकल्टीज आसात ते आयकून घेवपाची तेंचे कडेन एक ताकद आसली आनी ते एसेंब्लीन ते प्रश्न मांडपाची तेंचे कडेन ती बी तितकी क्षमता आसली. तशेंच आयज गोंया राज्यांत सबंद गोंया राज्यांत एकमेव व्यक्ती आमचे आदले मुख्यमंत्री उपमुख्यमंत्री जावन आसा आमचे विजय सरदेसाय सर आनी आतांचे जे MLA जावन आसा ते एक गोंयांक लागून जे झडटात गोंयांक लागून जे प्रश्न उबे निर्माण करतात. आयज जायतो हांगासर एक आमचो पेडणे तालुक्याचो नागरीक आसा मांद्रेचे हांगाले लोक येयल्ले आसात तेंच्यांनी आपले जे कितें प्रॉब्लम्स आसात जे इश्यूज आसात ते तेंच्या फुडें मांडलेले आसात आनी आमी आशा बाळगिता की ते हे जे इश्यूज आसात व्हेरी सिरियस इश्यू आसात ते मागीर टॅक्सीचो इश्यू आसूं तो मागीर कोस्टलाक जे आमचे ट्युरिस्ट जे हांगा कोस्टलाक आमचे जे वेवसाय करपी आसात ते मागीर कोणाचेर जे सरकार ज्या पद्दतीन कसो लोकांक त्रास करता जे हे हुकुमशाही तेंची चलयल्या आनी खऱ्या अर्थान असो एक नेतो जाय जो लोकांचे सगळ्यांचे जे प्रश्न जाणून घेता आनी जो विधानसभेच्या एसेंब्लीन तो मांडटलो प्रश्न तांकां एक जी कितें कामाची प्रॉब्लम्स जे अडचणी जे उरल्यात ते सॉल्व करपाक लागून तेंच्यांनी प्रयत्न केला आनी तेंच्यांनी खऱ्या अर्थान हे अशें जावन नसलें. आयज इतलो लोक पळोवन बरें दिसलें आनी आमकां तितलो एक उमेद नेट कित्याक आमच्या मांद्रे मतदारसंघात तशेंच पेडणे मतदारसंघात दोन्ही जे MLAs आसात ते सत्ताधारी आसात नेते पण खुबश्यो गोष्टी आसात जे जावपाक जाय आसले. फॉर एग्जाम्पल हे तुवें हॉस्पिटल आमी कितले फावटी बोवाळ मारता हे जावंक जाय पण हांगा येवन अशी प्रसिद्धी मेळटा. फाटल्या टायमार आमी पळयल्या गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री अशे बरे मिटींग घेतात कितले फावटी मिटींगे घेतल्यात ते हॉस्पिटल जावपाक जाय आनी पेपरार दुसरे दिसा न्यूज येता की 3 म्हयन्याक तुवें हॉस्पिटल हे जालें लोकांना उपलब्ध जाल्यार गेली 1.5 वरां जाले ते हॉस्पिटल तशाक तशें पडून आसा आनी ते कितें केल्लें आहा तेंच्यांनी ते हॉस्पिटल न्हू ते गोरवांक एक बोटो बांदता पळय तसो आहा. फाटल्या टायमार आमी एक प्रसिद्ध आमचे न्यूजवाले थंय येयल्ले तेंच्यांनी स्वताहून पळयला तेंच्यांनी कितें केल्या परिस्थिती ती. तशेंच आमचे जे गोंयचे टॅक्सी भाव आयज MLA हांगालो जो पेडण्याचो MLA आसा तेच्या घरान हे मारामारी चल्ल्या हे कित्याक लागून चल्ल्या हेचेर तेणी दखल घेवंक ना. हे टॅक्सीकारांचे जे कितें दूख आसा ते तेंच्यांनी जाणून घेवंक ना. तशेंच कोस्टल लायनींग जे आमचे मांद्रे आरांबोल जे मोर्जी ह्या भागार जे कोस्टल भागाचेर जे वेवसायीक आसात जे शॅक्स घालून बसलेले आहात जे कितें रूम भाड्याक दितात जे कश्ट करतात जे ट्युरिजम डिपार्टमेंटाक आपले रेव्हेन्यू दिता जो आमचो CRZDक पेमेंट करता जो पोल्युशन कंट्रोल डिपार्टमेंटाक जो पेमेंट करून जो स्वता एक वेवसाय करपाक सोदता जाल्यार तांकां ब्लॅकमेलिंग केलें वयता. ते डिपार्टमेंटासून असे मनीस सोडले वयतात तांकां हॅरेसमेंट केल्ले वयता. आतां म्हाका एक सांग तेंच्यांनी हो वेवसाय करचो काय तेंच्यांनी बंद करचो आनी जी आपली बायल भुरगीं आसात तेंच्यांनी एक गोळ घेवपाचो आनी हांगा सुसायड करपाचो. हो सरकार जो जावन आसा तांकां एक सांबाळपाक ज्या टायमार तुमकां गरज आसली लोकसभेच्या इलेक्शनाक तुमी प्रत्येक गांवांत वचून त्या कॉर्नर मिटींग मायनॉरिटीची मिटींग घेतल्यात तुमी आनी कोणाची मिटींगे घेतल्यात हे फक्त मतदान करपाक लागून. त्याच्या उपरांत तुमी खंय येयल्यात जेन्ना हे नोटिशे येतात हे ट्युरिजम डिपार्टमेंटा कडल्यान येतात नोटिशे हे पोल्युशन कंट्रोल डिपार्टमेंटा कडल्यान नोटिशे येतात हे तुमचे कडेन कंट्रोल ना. तुमकां जाय ते करपाक तुमकां आसा
काय हे तुम्ही सोंपोवपाक उठलात आनी हेचेर आवाज उठोवपाक लागून हांव खऱ्या अर्थान बांद्रे गांवच्या वतीन हांव खरोखरच हांव विजय सरदेसाय सरांक तांकां वेलकम करता की तांकां हे प्रॉब्लम्स कळ्ळे आनी ते सोडोवपाक लागून ते हांगा आयिल्ले आसात. हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी अशेंच तांकां देवान ह्या देवी भगवतीन तांकां असो एक ताकद दिवची, अशी शक्ती दिवची की ह्या पेडणेकारांक आमकां असोच तेणी न्याय दिवचो आनी आमी पेडणेकार तेच्या बरोबर आसतले आनी आमचो जो हे लोकांचो तळमळ आसा, जी टॅक्सीकारां भावां आसूं आनी बाकीचे कितले वेवसाय आसूं, ते कसले विशय आसूं, तांच्यांनी हे असेंब्लींत मांडचे आनी आमकां सगळ्यांक न्याय दिवचो. जावन इंडिया अलायन्स फॉर्म जाले आनी कशा रितीन भारतीय जनता पार्टीक सावथान तोंडार थापट मारले सारके पडले. 400 पार म्हणटाले तांकां सकयल हाडले आनी गोंय राज्यांत काँग्रेस बरोबर विजय सरदेसाय आमी पळयता की एक बुलंद आवाज विरोधकाचो आनी हो इंडिया अलायन्साचो आवाज आनीक बुलंद करचे खातीर ते दर तालुक्यान भोंवतात. इंडिया अलायन्साचो घटक म्हणून हांवूय ह्या त्यांच्या सभेक उपस्थित आसलो आनी अशें आशा करता की इंडिया अलायन्साचे सगळे वांगडी ह्या वेळाचेर अधिवेशनान ज्यो ज्यो घडामोडी घडल्यात आनी ज्या ज्या घडामोडीन सरकार बेफिकर हलगर्जीपणा केला, हालींच आमच्या हायवे जो नॅशनल हायवे ज्याची रिटेनिंग वॉल पडून अजूनही पडत आसा माती, आमचे विरोधी पक्ष आयले इन्स्पेक्शनाकूय, हे सगळे जे विशय आसात हे विरोधकांनी सत्ताधाऱ्याक ते काचीन धरचे आनी तांचे जे पितळ आसा हे फुडें करचे. हेजे खातीर हे सगळे घटक पक्ष मेळून आवाज करतले, इतलें सांगून हांव म्हजे 2 शब्द आवाज